शांता हरिजन आमच्या संतोशी माता देवळाकडे तिचं हावजिंग बोर्डाचें घर आसा आणि म्युन्सिपाल्टीन ती पयली कामाक आसलेली रिटायर जाल्या आणि तिच्या एड्रेसाचेर न्हू कोणे तरी इलेक्शन कार्ड केला म्हणून ती आज चाळावल्ले भशेन आमगेर येयली। ये इलेक्शन कार्ड है, दूसरा का नाम से ये हमारे घर में कैसा आया वो ना हमारा घर का नंबर एड्रेस नहीं कैसा आया वो ये दूसरा का ना ऐसा दूसरा का क्या क्या ये करके बेचता है। उसका आधार कार्ड वो इलेक्शन कार्ड उसका कुछ मांगता ना, पानी का बिल ऐसा, और तुम्हारा एनओसी भी मांगता है, सब मांगता है। ऐसा कैसा भेजा तुम लोग? कितें जालां खबर तिच्या एड्रेसाचेर मामलेदाराच्या ऑफिसांसून इलेक्शन कार्ड पळय आसा ते कोणाचे तरी दोग जाणांचे इलेक्शन कार्ड खंय तेच्या नांवार येयला। म्हाका एक विचारा, एसआयआराच्या नांवान सरकारान व्हडली बोब घातलेली, लोकांक लायनीक उबे केले, लोकांक मेडिकलाची हेची सर्टिफिकेट आवय बापायचे मॅरेज सर्टिफिकेट हाड, तुज्या भावाची मॅरेज सर्टिफिकेट हाड, तुजो काका खंय रावता, तुजो बापूय खंय रावता, आजो पणजो खंय रावता, अशें करून लोकांक हैराण केले। लोक बाबडे लिवेर बिवेर रावन ते लायनीक रावन एड्रेस पक्को दिवपाक लोकांचो जो एड्रेस पक्को एड्रेस आसा त्या लोकांक सुद्दां इतलो हॅरसमेंट केलो। आणि आता ही चाळावन म्हाज्या घरान अरे आपली म्हणटा एनओसी घेवंक ना, आपले लायटीचे बिल उदकाचे बिल खंयसून ह्या लोकांनी कळले, कोणे हांकां दिले, कोण हांकां जबाबदार आसा आणि कशें म्हाज्या एड्रेसाचेर तांकां दोगांक कार्ड करून दिले, कोण ही, खंय रावपी ही, म्हाका हांव हांकां वळखना, म्हाज्या जातीची न्हू, म्हाजी सयरी न्हू, काय न्हू, आनी हिका म्हाज्या एड्रेसाचेर दिले। सरकारान हरशीं न्हू लोकांक तुमकां त्रास करून लोकांक तुमी त्रास करतात की तुमी अशें हे जाय आनी ते जाय म्हणून। जेंचे इलेक्शन रोलार नांव आसलेले तांकां सुद्दां तुमी कट करून तूं आतां हें हाड तें हाड म्हणून तुमी लोकांक त्रास केले। जे लोक पयलीं आसलेले त्या घरांसून दुसऱ्या घरान रावपाक गेले जाल्यार ना तो पयलींचे आसलेले थंयसर तूं ना मरे तुजें नांव कट करता अशें म्हणूनय लोकांक सतयले आनी तांकां बाबड्यांक इलेक्शन रोलार नांव जाय जाल्यार तेंय घालूंक दिवंक ना। अशें जेन्ना तुमी लोकांक सतयले आनी कोणाचें कांयच कितें नासतना कशें म्हणून तुमी हें कार्ड करून दिले। आतां तिका हांवें सांगलां मामलेदार ऑफिसान वच आनी तुज्या एड्रेसार ही जी कार्डां केल्या ते कॅन्सल करूंक माग। फाल्यां ते सरकाराचें तुमकां खबर आहा न्हू, म्हाजें घर म्हणून येयल्लेंच आसा। फाल्यां अशें करून जर तेंच्यांनी फॉर्मां भरून हें घरूय आमचें म्हणून जर दिलें, आमचें हांगा इलेक्शन रोलार नांव आसा, ह्या घराच्या नंबराचेर आमचें हें आसा म्हणून सरकाराची नाटकान हें जर हें केलें जाल्यार हेका जबाबदार कोण राजकारणी लोक हेच्या वांगडा आसा म्हणून ही सगळी नाटकां जाली। हरशीं तुमकां फावना, कोणाचे सगळे पेपर आसलेल्याक तुमकां फावना की लोकांची नांवां घालची म्हणून। गोंयकारांक तुमी इतले सतयले आनी हिका बाबड्याक कित्याक सतयता? हिजे कोणाचें कांय नासतना तुमी हिज्या एड्रेसाचेर कशें कितें दिले, कित्याक हाडले, कोण राजकारणी मनशान त्या दोगांक घोव बायलांक हेल्प केलो, अशी कोण ती? इलेक्शन कार्ड केला ते केला, तिच्या आधार कार्डूय बी तिजो त्या एड्रेसाचेर केला, कित्याक त्या घराचेर एड्रेस? ती अशी कोण रावता म्हणून तुमी घरा कडेन तुमचो तलाटी येयलो तेन्ना थंय ती मेळ्ळी का तुमचो BLO येयलो तेन्ना ती थंय मेळ्ळी? त्या एड्रेसाचेर ती मेळ्ळी तुमकां म्हणून त्या एड्रेसाचेर मेळ्ळी, ती त्या घरान रावता म्हणून तुमकां रेजिडेंट सर्टिफिकेट तुमकां मेळ्ळे म्हणून तुमी तेंचे इलेक्शन कार्ड तेंच्या नांवार थंय दिले। हें मात्र सगळें अजब कशें दिसता की जेंकां खरी गरज आसा, जेंकां दिसता की आपले रेशन कार्ड, इलेक्शन कार्ड, पॅन कार्ड, आधार कार्ड आपल्या एड्रेसाचेर तांकां तुमी 50 फावटी आपयता मामलेदार ऑफिसान जावन अशें इलेक्शन कमिशनार कडेन खरें म्हणलें जाल्यार कंप्लेंट जावपाक जाय। आतां हांव हे इलेक्शन कमिशनार कडेन धाडटा तिका आनी हे कशें आपल्या एड्रेसाचेर जालें काय म्हणून लेटर दिवपाक लागता। तेज्या पयलीं तेणें मामलेदारा कडेन वचुनी तिणी आनी मामलेदाराक सांगुनी जाता तितले बेगीन म्हाज्या एड्रेसाचेर हे दोनी नांवां कॅन्सल कर आनी तेजें आधार कार्ड बी तेणें केलां ते तेंच्यांनी सुद्दां कॅन्सल करपाचें ना जाल्यार केस जातली ही। तिका परमिशन नासतना, तिचे कडेन परमिशन नासतना, एनओसी तिची नासतना कशें कितें तिचें नांव घातलें, तिच्या एड्रेसार घातलें? तेजी भुरगीं ना,
आं हे फालतू कोणाचे खंयसूनय हाडटले तुमी तुमकां वोटींग जाय म्हणून तांकां घालून सोडटात ऑफिसान बसून सगळीं नाटकां करता आनी तुमकां जाय तशें करून तुमकां वोटींग फाल्यां पडोंक जाय म्हणून हे सगळे ढवळाढवळी केला काय कितें अशें म्हणून दुबाव मारता तुमकां खबर आहा एसआराच्या नांवान सबंद भारतान हो बोवाळ इतलो चल्लो लोकांक अशे त्रास केले आनी तशे त्रास केले हे त्रास आतां परत कोणाच्या एड्रेसार हांव लोकांक सांगता तुमच्या बिमच्या एड्रेसार कोणे तरी नांवां घालून कित्याक हे राजकारण्याच्या लोकांक आपल्याक वोटींग मेळोंक जाय म्हणून खंय कोणाच्या एड्रेसाचेर घुसयल्या जात सरळ कंप्लेंट दिया की म्हाजी एनओसी नासतना हे कोण म्हाज्या एड्रेसाचेर हे कोण म्हाज्या एड्रेसाचेर आतां कितें आसा म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन हेंच्यांनी धांवडयलें कित्याक धांवडयलें खंय तरी लोकांक हेंच्यांनी नांवां घातलीं ती कळत बी म्हणून धांवडले काय कितें असो दुबाव मारता हेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन धांवडयलां ते असो दुबाव मारता की खंय तरी इलेक्शन रोलार हे अरे हे म्हाज्या एड्रेसार हे कशे अशे लोक चवकशी करतले म्हणून काय कितें एकदां इलेक्शन जावनी मागीर पळोवया आमचें इलेक्शन बरें जावनी मागीर म्युन्सिपाल्टीचें आसा मागीर करया कल्याण अशें म्हणून बी ठरयलां काय कितें म्हणूनच हे इलेक्शन एसेंब्लीचे पयलीं घेवन म्युन्सिपाल्टीचे मागीर घेवपाक दवरला काय कितें असो दुबाव मारता लोकांक आनी खरें हो दुबाव घेवपा सारकोच आसा कित्याक तर ही कार्डां कोणाची एनओसी नासतना बिसतना कशी घातली लोकांच्या एड्रेसाचेर लोकांनी वेळीच आपल्या घराचो नंबर कोणाक लावन कार्ड दिला का कितें इलेक्शन कार्ड आपल्या एड्रेसाचेर बी केला का कितें ही चवकशी करपाची चड गरजेची आसा उगडास दवर राजकारणी लोक आपल्या स्वार्थाक लागून कितेंय करता ती आतां अनपड म्हणून तिका ती आतां येयली म्हाका विचारूंक म्हणून म्हाका कळ्ळें आनी तिका सांगलें तुजी एनओसी घेतली तुवें कितें बरोवन दिलां तुवें कितें लायटीचें बील दिलें तुवें कितें उदकाचें बील दिलें हें सगळें तिका मैंने कुछ भी नहीं दिया म्हणटा ती म्हणजे तूं पळय कशें तिका पिशान काडला आनी तिच्या एड्रेसाचेर अशीं कितलीं नांवां कोणाच्या एड्रेसाचेर घातल्या म्हणून कोण जाणा पळयात तुमी वेळीच सावधान जाया बस.